Moshe Patlian e obișoi monandurun, iavorsa amingonlic cit moroili, ticer ecnial sancol, sisi artivintlean vitraunc amicintle. Ani ais, ianial sanclece, uctaun ince ulop crunc, maca cuși bocta. Ache catol povit sobec, ec sinodaci varda cong, devanuț am cea mogal, Francis Pap saiba cea monan galemun, maca dubauna. Eva te rastana, am ca soglean, locigang ani deomoniarean, ia sonseran, am ce osmitai, ani misau, chite în temportun, sodun carunc, soig melta. În curtana, muniscula cea unde, ani proșn monandurun, ami ecameca cea aico, ani ea calaci cuna volcun ghionc gorgeci. E vateci tin muchi colpona, o utra mulear, exar, soba ghelipon, ani misau. Exar, ani misau, zaunasat, povitră sobece în bitolle soim. Soba ghelipon, am ce adunic sonsara coren, povitră sobece în bandon, o commitment da colcurta. Chite acumulear, somes bavartean, povit sobecea jivitan, ani misauan vantogiong, apouneasa. Iți sinodaci vart dole amucar dorun, donozar bavis, ten donozar tebis, ia orsa ce gonlic cit, Moshe Patlian e, ia sinodacea, o sinodic ulea cer boronc, ami taraile. Ia ulean, jezo amca, ta ce povit sobecea patlau darang, aplea borobor, ani eca meca borobor vart solun capoita. Sinoda catir, ji somiti aminem loli, ti i vart solunc, ani kirit poni, am cea kutumanci, am cea lan cristi somudaenci, ani sabar torecea gonlic betencer, am ci nodor galunc, kenna kennai am ca dar ditoli. Poile, am ci kutumba got curce catir, ami kirit loks galunzai. Viactinso somudai coso, poti ani potin, avoi bapui ani burghi, dusrin soiri, ap bolidana cea monan, an nisvartan kelle seve orvi, ani boxone ditelea moga orvi, exar jionc, ani vistarunc, kutumbac aponiasa. Eca utran, Krista sarco mog jion, zaunasa, am cea kutumbanci zababdari. Oslea vatavoronan, kutumba ce sogle vangri, doreclo, apaplea cașelea denea pormone, kutumbac, odi col munisporanci șalaș daunși corunc, aplen danditat. Rosnara cea mogace, zababdar sou caricoșe, kutumba cea vangreni, keritponi, avoi bapain, munis jivita ce dene voi ruclung, ani taci seva curung gorgece. Varat ani țorat, ia poilea așirvada ce gorie thaun, rosnaran kutumbac, ec mulave cam dille, ani temulear jivit vistaru. Decun, kutumba ce caria zaunasa, sogle toren, munis jivita so prosar curung. Ani soglea cromonantli, jivita ci racon curu. Aici a sonsaran, kutumani ani e cam gionceasa. Ani temulear, somaza so vicas curce catir, soba gelipon gheop. Chitea, kutum zaunasa, somaza ci poili, ani motva ci cutti. The family is the first and vital cell of society. Kutumbantan nagrik upsotat. Oslea fudaracha nagrikan, kutumbanunz somajik gunanchi poili shala melungzai. Ya somajik gunantlian
एक मुनशाल वांगड्यांचे बरेपण सोदतलो. उदीक करून गोरजेक संपोडलेल्यांचे आनी देगेक आसलेल्यांचे बरेपण सोदतलो. समाज बांदून येतलो. क्रिस्ती कुटुंबाक आनीकूय एक उत्तम काम आसा. क्रिस्ती कुटुंब पवित्र सभेच्या मिसावान वांटो घेता. एक गोरजी पवित्र सभा वो धाकटुली पवित्र सभा कशी क्रिस्ती फामील आपले भोंवतणी आसलेल्या संवसाराक पवित्र सभेचें मिसाव आनी रूप दाखोवण करता. हें घडून येतलें फकत जेन्ना एक कुटुंब देवाचें उतर वाचूं, ताचेर नियाळ करूं, ताचे शिकोवणे परमेन सोडूंक वेळ काडटा तेन्ना. जितलें कुटुंब शुभ वर्तमानाची शिकोवण पाळटा, तितलें कुटुंब देवाचे येवजणे प्रमाणे समाज बदलूंक शकता. तसलो शुभ वर्तमान परगडटलो समुदाय जावंक पावतले. दुसरें, आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय आमी घोट मजबूत करूंक गरज आसा. वांगड्या मदें अदीक खोल एकचाराचे संबंद बांदूंक हें आमच्यान करूंक जातलें. जेजू बरोबर आपोसलांचो जमो आसलो तो पयल्यांतलो ल्हान समुदाय म्हळ्यार जाता. पवित्र आत्म्याच्या येण्या उपरांत जेजूचे शिश शिंपडले आनी वेगवेगळ्या सुवातांचेर असलेच क्रिस्त केंद्रीक समुदाय क्रायस्ट सेंटर्ड कम्युनिटीज तांणी घडून हाडले. हे तरेन क्रिस्ताचेर आपलो भावार्थ घोट करून पवित्र सभा वाडत चडत गेली. समुदाया फाटल्यान समुदाय. आयची पवित्र सभा असल्या पयल्या शेंकड्यांतल्या क्रिस्त केंद्रीक शुभ वर्तमानांचेर स्थापलेल्या दुसऱ्यांशी वेतल्या ल्हान समुदायांचेर आकारून आयिल्ली आसा. पवित्र स्नाना वरवीं जेजूचो शिको आसलेल्या पयलीं क्रिस्तांवां एकामेकाच्या लक्षिल्ल्या संबंदान जियेतालीं आनी आपल्या दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान हे संबंद वाडयतालीं. हे परी एक समुदाय कसो तीं जियोंक पावतालीं. बरोबर केल्ल्या देवाच्या उतराच्या वासपांतल्यान आनी नियाळांतल्यान हे समुदाय जेजूचो अणभव घेतात. हें करून तांचो एक ओट आत्मीक बांदपासांनी घट जाता. असले समुदाय ल्हान मुळशाल समुदाय जावंक पावतात जे सगळ्यांक दुसऱ्या धर्मांच्या मनशांक पुर्यान वेंगयतात. असले समुदाय आमचे मदें उत्पन्न करूंक आमी वावरूंक जाय. तिसरें, आमच्या समुदायांनी एक गोंवळीक भेटेची संवय केल्या बगर असलो हावेस आमकां केन्नाच मेळचो ना. आपल्या शेळयांक गोंवळ्यांची भेट, आपआपल्या जोम्यांक गोंवळीक फुडाऱ्यांची भेट, जे परी फिरगोस सभेचे कारबारी आनी वांगडी, वेगवेगळ्या संस्थांचे कारबारी आनी वांगडी आदी आनी आकारणेन आसलेल्यांक आकर्षकांची भेट फॉमेटर्स विजिट. ही संवयी एकामेकाच्या सुखान आनी दुकान भागेली जावंक तांकां सोयेक दितली आनी एकामेका सवें एक गोंवळीक जबाबदारी कशी घडून हाडूंक पावयतली. असल्या गोंवळीक कार्याक दुसरी व्हड देख ना बगर आमच्या दैवीक गोंवळ्याची. जेजून आपलें गोंवळीकपण चलयलें. आपल्या शेळयां बरोबर रावून, तांचे बरोबर चलून, तांच्या घरांनी तांकां भेट दिवन, साबार कारणां घेवन तांच्या संगाता वेळ सारून, देखीक जेवणा समयार, कोणाच्या मोरणा समयार वो फकत आपलें उतर तांकां वांटून वो पिडेवंतांक बोरींग करून आदी. तांकां कान दिवंक आनी तांच्यो गरजो आनी उसके समजूंक तो सदांच आयतो आसलो. एका उतरान आपल्या पाटलावदारांच्या जिवितांत वांटो घेवंक तो सदांच राजी. कितलें बरें जातलें आसलें जरी आमच्या फिरगोजांनी देवाचे पोरजेची सेवा करतल्या
आमच्या पाद्रींनी आपल्यो थोड्यो खासगी कार्यावळी पुऱ्यान कुशीन दवरून आपल्या फिरगोसकारांक नियमीत भेट करूंक वेळ केल्लो जाल्यार हे भाशेन तांचे ओरवीं आपल्या फिरगोसकारांक देवी गुवळ्याचें मुखामोळ आनी काळीज पळोवंक मेळटलें आसलें. भयणीनो आनी बाबानो, ह्या वयल्या मुद्द्यांक फावो तें लक्ष आमी दिलें जाल्यार आमी सिनोदीक वाटेर आसलोली पवित्र सभा कशी आमचो एक चार खोल करूंक पावतले. आमचें सौभाग्यलीपण आनी संपर्क विशाळ करूंक पावतले आनी मिसावांक आमचें बांदन करूंक घोट करूंक पावतले. आमचे सिनोदीक वाटेर आसतना वो एकामेका बरोबर चलतना आमी पाटलाव करतल्या गुवळ्याचो शिक्को एके भाशेन आमचेर आसूंक फावो. म्हूण गे जांकां आमच्या गुवळ्याची ओळख ना तांचे सरशीं आमी पावूंक फावो. हे तरेन आमी सगळ्यांक अदीक करून कश्टवतल्यांक भार घेवन आसलोल्यांक आनी समाजाचे देगेक आसलोल्यांक ताचो मोगाचो आनी शांतीचो परगट करतले उर्बेभरीत प्रसंगदार जावंक पावतले. अशें तांच्या आनी आमच्याय जिवितान बदलोप हाडटलीं प्रभावी हातयारां आमी जावंक पावतले. निमाणे सुवातेर सगल्या आमच्या याज्ञिकांक, धार्मिकांक आनी लौकिकांक ही गोवळीक चीट फिकिरीन वाचूंक आवलो मारता. हे परी आमी सगळीं एक चारा खातीर वावरून सौभाग्यलीपण फुलोवन आनी पवित्र सभेच्या आमी सांवान वांटो घेवन एक खरी सिनोदाची पवित्र सभा बांदूंक पावतले म्हूण म्हाका भरवासो आसा. देव बरें करूं आनी तुमा समेस्तांचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं.